नमस्कार, हांव संकेत नायक मुळे फोंडा ह्या वाठारांत वावरतां, तशेंच शिरोडा मतदारसंघात थोडोसो समाज कार्य हें आसा तें करता. तर आयज म्हाका तुमच्या मुखार हा मुद्दम आयिल्लो आसा तुमच्या खातीर सांगपा लागून की आर.एन. क्रिएशन्स हें चवथी निमित्त तुमचे कडेन एक सॉंग घेवन येतात. बाब रामेश्वर विद्यानंद नायक हो भुरगो हो जो खुबश्या भुरग्यांक ट्रेन करता, म्युजीक शिकयता, हो ह्या भुरग्यांक घेवन हो एक जो म्युजीक व्हिडिओ आनी हो एक सॉंग आसा तें तुमच्या मुखार चवथी निमित्तान घेवन येता. तें बेगीनूच तुमचे भितर रिलीज जातलें आनी तें तुमी मुजरत पळोवन ताका हमखास लायक्स दिवन ताका मोग दिवचो अशें हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन कळकळीचें मागणें करतां. बाब रामेश्वर हो एक बरो भुरगो, हांवें ताका पयलींच्यान पळयला जसो तो वयर सरता. कलेच्या क्षेत्रांत ताणें खूब काम केल्लें आसा. हांव स्वता ताका खूब कडेन जजींग आनी हाका हांवें ताका वापरलो आसा. तेन्ना अशें ह्या भुरग्याची उर्बा ही आमी वाडोवपाक जाय. तेन्ना हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन सगळ्यां कडेन मागता, कला प्रेमी कडेन, की ह्या व्हिडिओक भरभरून मोग दिवचो. नमस्कार.